नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. गोंयान भितर खुबशी दुबावीत गजाली घडटात प्रशासना भितर, जाचेर खूब बोवाळ जाता, खूब उहापोह जाता. मागीर गजाली उक्ताडारूय येतात, मागीर खंयच्या कडेन कांय ना अशी परिस्थिती जाता. तातूंतल्याच तातूंत फाटले कांय वर्सां आमी जर पळयत, गोंयचे एक्सायज डिपार्टमेंट जे आहा, अबकारी खातें, ह्या अबकारी खात्या भोंवती, एक्सायज डिपार्टमेंटा भोंवती संशयाचें वातावरण हें मोठ्या प्रमाणात तयार जाता आनी ताका कारणांय तशींच आसात. मागीर ट्रक खंयचो तरी मेळटा डुप्लिकेट सोऱ्याचो, मागीर तो कितलेशेच थंय उरता, ताचेर कांय कारवाय जायना. मदीं मदीं बातमी येता की डुप्लिकेट सोरो गोंय बनावटीचो म्हणटात तसो तो खंय तरी धरलो गेलो, अशें सगळें वेगवेगळें कितें कितें आयकपाक येता. आनी आमी जेन्ना ह्या खात्याचे जे कांय भितरले अधिकारी आसात किंवा आमचे सोर्स आसात अशें आमी म्हणया, ते जेन्ना आमकां केन्नाय कांय गजाली सांगतात तेन्ना त्यो भयंकर स्वरुपाच्यो आसतात हें लक्षांत येता. खात्यान भितर मोठ्या प्रमाणान चुकीच्यो गजाली, भ्रश्टाचार अशें आमी थेट म्हणया नाका, चुकीच्यो गजाली चलतात इतलें तरी आमकां जी म्हायती मेळटा ताचे वयल्यान आमी तुमकां सांगपाक शकतात. सद्याच्या घडी गोंय हें एक असो जागो जाला, अशें राज्य जाला जंयच्यान बेसुमार डुप्लिकेट सोरो वो हांगाच्यान दुसऱ्या राज्यांनी वयतात, खास करून महाराष्ट्रान आसत, कर्नाटकान आसत. हाज्या पयलीं एक्सायज इन्स्पेक्टरूच कशा पद्दतीन डुप्लिकेट सोरो किंवा बेकायदेशीर सोरो ट्रान्सपोर्ट करतना धरला, ह्योय गजाली आयल्यात, ह्योय बातम्यो ज्यो आसात त्यो मिडियान आयिल्ल्यो आसात. सो एक्सायज डिपार्टमेंटान भितरूच मोठ्या प्रमाणान गैरकारबार सुरू आसा, हें वेळोवेळ सिद्ध जाल्लें आसा. आतां आनीक एक शॉकात करपा सारकी गजाल आमी तुमच्या मुखार हाडटात किंवा मांडटात, ती म्हणजे हाच्या वयल्यान कळपाक शकता की गोंय एक्सायज डिपार्टमेंट हें कशे पद्दतीन कारबार करता तें तुमकां, आमकां आनी सगळ्यांक कळटलें. महाराष्ट्रान भितर एक कांय दिसा पयलीं 18 तारखेक सुमार एक कारवाय जाली आनी कोल्हापूर म्हणजे कोल्हापूर जे डिव्हिजन आसा, महाराष्ट्र गव्हर्मेंटाचो जो एक्सायज विभाग आसा ताच्या कोल्हापूर डिव्हिजनान प्रवरा डिस्टिलरी, प्रवरा नगर, तालुका राहता, जिल्हा अहमदनगर अशें लेबल आशिल्ले सोऱ्याचो बॉक्सां जी ट्रकान भरून व्हरताले ते धरली आनी हातूंत भितर लागीं 40 लाखांचो देशी सोरो म्हणटा तसो देशी दारू ही महाराष्ट्राचे राज्य उत्पादन शुल्क विभागान सापळो लावन ती धरली. आनी हातूंत ड्रायव्हर जो आसा सलीम खय्यूम शेख रावपी यवतमाळ आनी मूळ आदिलाबाद तेलंगणाचो, ताका आनी क्लिनर सूरज तेजराव सावंत रावपी यवतमाळचो महाराष्ट्राचो हांकां अटक केली. आनी ही कारवाय 18 तारखेक आयतारा राती कडेन देवगड निपाणी स्टेट हायवे जो आसा थंय आणूर रोड बस्तवडे फाटा हांगासर जाली. आतां हातूंत भितर आमी जर पळयत जाल्यार ही जी एक्शन जाल्या तातूंत भितर जो सगळो सोरो धरला बनावट म्हणटा तसो डुप्लिकेट सोरो, ताचें मोल जावन आसा 40 लाख आनी 20 लाखांचो तो ट्रक आसा. अशे पद्दतीन ती सगळी कारवाय जाल्या. सो येदो व्हडलो सोरो मोठ्या प्रमाणान बेकायदेशीर सोरो हो थंय कारवाय ताचेर जाली आनी ती धरली. आतां हातूंत भितर ट्विस्ट आयलो तो असो की हो सोरो हो गोंयान तयार जाल्लो, गोंयान ताचें पॅकेजींग जालें आनी हांगाच्यान तो मोठ्या प्रमाणान वयतालो, म्हणजे तो नागपूर वयतालो अशें म्हणटात आनी तांचेर कारवाय केली महाराष्ट्र पुलिसांनी कोल्हापूर. आतां आमी एक गजाल लक्षांत घेवपाक जाय की इतलो हो ट्रक भरून बनावट सोरो जो गोंयान तयार जाला तो गोंयच्यो गेटी म्हणटा तश्यो पास करून सरपास करून कोल्हापूर मेरेन पावता, थंयच्यान तो नागपूर वचपाचो आसता. आनी ही सगळी म्हायती ह्या पथकान म्हणजे कोल्हापूरच्या पथकान एक्सायजाची तांणी दिल्या. हाच्या वयल्यान प्रश्न परतून तयार जातात की गोंयच्या बाउंड्री वयल्यान, गोंयच्या ह्या सगळ्या गेटी वयल्यान हो येदो व्हडलो मोठ्या प्रमाणान सोरो वयता कसो, हो वयता काय तो मुद्दाम जावन सगळें सेटींग करून सोडटात, हो परतून एक फावट दुबाव वा उक्ताडार आयला. आतां ह्या कोल्हापूर जाल्ल्या कारवायेची फुडलो पार्ट तो आनी शॉकात करपा सारको आसा. आतां कोल्हापूरचे हे सगळे जे पुलीस आसात ते गोंयान पावल्यात आनी ते गोंयान आसात. कुणय तांच्यांनी एक ह्या सगळ्या कारवायेन भितर ह्या सगळ्या कनेक्शनान तांकां कुणय एक फॅक्टरी मेळ्ळी जंय ह्या फॅक्टरी जे धरला सोरो ताचे थंय
लेबलिंग जातालें, खंय बॉटलिंग जातालें, थंयच पॅकेजिंग जातालें आनी थंयच्यान तो गेलो. म्हणजे गोंयच्यान परतून एक फावट येदे मोठ्या प्रमाणात बनावट दारू, डुप्लिकेट सोरो हो हांगाच्यान वयतालो. म्हणजे सगळ्यो गोंयच्यो गेटी ज्यो आसात त्यो पास करून तो कोल्हापूर मेरेन पावलो आनी कोल्हापूरच्या मागीर एक्सायजाच्या पथकान ताचेर कारवाय केली. म्हणजे एक तर हो गोंयांत जालो बेकायदेशीर सोरो, तयारूच हांगा जालो खंय, तो पॅकेजिंगूय हांगा जालें. आनी ताच्या फुडें वचून हाचेर शॉकाद करपा सारकी गजाल म्हणजे ह्या सोऱ्याच्या बॉक्सांचेर खंय महाराष्ट्रांतल्या एका आमदाराचो फोटो आशिल्लो. आतां ही जी कारवाय जाल्या कोल्हापूर, जो गोंयच्यान सोरो वयतालो, पॅकेजिंग जातालें, हांगाच बॉटलिंग जालें, सगळें जालें, लेबलिंग जालें आनी सगळो डुप्लिकेट सोरो लागीं 40 लाखांचो हो सोरो हो थंय धरला. आनी आतां एक्झॅक्ट गोंयांत ताजेर कितें कारवाय जाल्या, कुणय खंयची फॅक्टरी सील केल्या, कोण कोण आतां खंयचे कोल्हापूरचे कितली पथकां ही कुणय आसात, ती कशी कारवाय करतात, हें आमी ग्रावंड म्हायती जी आसा ती आमचो रिपोर्टर स्वप्नेश च्यारी आमकां हांगासर दिता, ती आमी पयलीं पळोवया. जेन्ना कोल्हापूर पुलिसांनी ज्या बॉक्साची तपासणी केली तेन्ना महाराष्ट्राचे एक नामवंत आमदार ह्याच्या नावाच्या कंपनीचे लेबल ह्या बॉक्साचेर लायिल्ले दिसून येयले आनी तेजे नंतर कोल्हापूर पुलिसांची तपासाची गती वाडली. गेले बिरेस्तारासून कोल्हापूर पुलिसांचे 5 पथकां कुणय भागात वावरत आसा. कुणय भागात येवन तेंच्यांनी कॅनस ह्या एका कंपनीची तपासणी करून ती ब्रेस्तारा रात्री लेट पर्यंत सील केल्ली आसा. त्याच बरोबर शुक्रार दीस सकाळीं मडकय आनी कुणयचे आनी एक कंपनी तेंच्यांनी सील केल्ली आसा. कॅनस ह्या कंपनीचे मालक सद्याक फरार आसा. तेंचो शोध आतां कोल्हापूर पुलीस घेत आसा. कॅनस कंपनीच्या कांय कामगारांक कोल्हापूर पुलिसांनी ताब्यांत घेतलेले आसा. गेल्या कांय दिसां पासून हो प्रकार सुरू आशिल्लो अशीय म्हायती मेळटा. स्थानीक लोकांनी दिल्ले म्हायती प्रमाणे कोल्हापूर जो ट्रक धरलेलो आसा त्या कंपनीचो लेबल हो महाराष्ट्राच्या एका आमदाराचो आशिल्ले कारणान कोल्हापूर पुलीस स्टेशनाचे SP, DYSP त्याच बरोबर PI सद्याक कोल्हापूरसून कुणय भागात वावरत आसा. गेल्या ब्रेस्तारा दीससून ते शुक्रारा सांजचे पर्यंत त्यांची धांवपळ सुरू आशिल्ली. गोंयाच्या आनीक कांय भागात असो प्रकार जावपाक शकता म्हणून ते सगळे इंडस्ट्री एरिया आसा ती तपासणी आतां करीत आसा. कारण जे लेबल बॉक्सांचेर सोऱ्याच्या बॉक्साचेर लायिल्ले ते एका आमदाराचे आशिल्ले कारणान कोल्हापूर पुलिसांची आतां सद्याक धांवपळ उडलेली आसा. कोल्हापूर पुलिसांनी ह्या संबंदी म्हायती दिवपाक नकार दिल्लो आसलो तरी जे कोल्हापूरच्या सुत्रांनी दिल्ले म्हायती प्रमाणे कोल्हापूर पुलिसांनी यशस्वी कामगिरी केल्ली आसा अशें तेंचे कडच्यान समजता. सो आमी हांगासर पळयलें गोंयच्यान जो 40 लाखांचो डुप्लिकेट सोरो सगळ्यो गोंयच्यो गेटी पास करून आतां तो खंयचे गेटीन गेलो तें खबर ना, दोडामार्ग आसत किंवा पत्रादेवी आसत, हांगाच्यान तो गेलोच कसो हो पयलो प्रश्न. ताच्याय फुडें वचून आतां कोल्हापूरचे पुलीस येवन हांगासर गोंयान ह्यो फॅक्टऱ्यो सील करतात म्हणजे गोंयचे एक्सायज डिपार्टमेंट करता कितें हो प्रश्न आसा. म्हणजे आतां एका फॅक्टरीक सील केला, जसो आमचो रिपोर्टर स्वप्नेश सांगता ते प्रमाण आनीक 2-3 फॅक्टरी ज्यो आसा हाच्याच कडेन लिंक आशिल्ल्यो ताचोय सोद किंवा ताचो तपास जो आसा हे कोल्हापूरचे पुलीस गोंयान येवन करतात. आतां आमी जेन्ना सदांच आयकतात की एक्सायज डिपार्टमेंटा भितर मोठ्या प्रमाणात भ्रष्टाचार चल्ला, ट्रान्सफरी टायमार जायनात, ट्रान्सफरी करपा खातीर वेगळी नाटकां चल्ल्यात. तातूंत आतां आनी एक प्रश्न पडटा, हे जे फ्लायींग स्क्वॉड आसात एक्सायज डिपार्टमेंटाचे गोंयच्या ते करतात कितें? आमकां जी म्हायती मेळटा एक्सायज डिपार्टमेंटांतल्या सुत्रां कडल्यानूच म्हायती मेळटा की ह्या फ्लायींग स्क्वॉडान भितर सुद्दां मोठ्या प्रमाणात सेटिंगां चल्ल्यात, मोठ्या प्रमाणात थंय पयशाचे आर्थीक वेव्हार जातात आनी म्हणूनच अशा पद्दतीन गोंय फाटले कांय वर्सां सावन डुप्लिकेट सोरो तयार करपी राज्य आनी गोंयच्यो सगळ्यो गेटी सरपास करून सगळ्यो गेटी पास करून हो सोरो कोल्हापूर मेरेन वयता आनी कोल्हापूरचे पुलीस कारवाय करून ते गोंयान येवन एक फॅक्टरी सील करतात. ही खरें म्हळ्यार गोंयच्या एक्सायज डिपार्टमेंटाचें हें सणसणीत थापड आसा की एक्सायज डिपार्टमेंटान कशा पद्दतीन हो भ्रष्टाचार चल्ला, कशे पद्दतीन सेटिंगां चल्ल्यात. आमकां आनीकूय म्हायती एक्सायज डिपार्टमेंटाच्या कांय खात्रीशीर सुत्रां कडल्यान मेळ्ळ्या, ती आमी फुडल्या काळान तुमच्या मुखार सगळ्या दवरतले. एक गजाल आमकां कळटा ती म्हणजे एवरी 3 मंथ आमच्यो ज्यो गेटी आसात, चेकपोस्ट आसात, मागीर पोळ्या आसूं, पत्रादेवी आसूं, दोडामार्ग आसूं, केरी आसूं, नयबाग आसूं, हांगासर जो एक्सायज स्टाफ आसता तांच्यो
रेग्युलर 3-3 म्हयन्यांनी ट्रान्सफर ऑर्डरी येतात. कारण कित्याक तर सगळो चॅक सारको उरचो, एका जाग्यार हे सगळे उरचे न्ही म्हणून. बट फाटले आतां 4 म्हयने जायत आयले ह्यो ट्रान्सफरी येयल्ल्यो नात अशी म्हायती मेळटा. ताजे उपरांत आमी जर पळयत जाल्यार एक्सायज इन्स्पेक्टर जे असतात तांची बेजिकली 2 वर्सांनी खंय ट्रान्सफरी काडटात. पूण फाटली आतां 2 वर्सां मायज जालीं हे एक्सायज इन्स्पेक्टर कितलेशेच जे आसात ते त्या एकाच जाग्याचेर आसात, ते ट्रान्सफर जाल्ले नात. हें अशें कित्याक जाता? आनी कोल्हापूरचे पुलीस येवन गोंयान रेड मारून पॅकेजींग फॅक्टऱ्यो हांगासर आसात त्यो सील करतात. ही खरेखरच खूब दुर्दैवी गजाल आसा. मोठ्या प्रमाणान एक्सायज डिपार्टमेंटाचेर भ्रश्टाचाराचे आरोप चल्ल्यात आनी ह्या आरोप जे जातात तांकां दुजोरो ह्या सगळ्या कारबारा वयल्यान आमकां दिश्टी पडटा. सो हाजेर आनिकूय उजवाड आमी येणाऱ्या फुडल्या काळान घालतले. कशा पद्दतीन हांगासर हें सेटिंगां चलता, एक्सायज डिपार्टमेंटाचें नांव बदनाम जालां आनी तातूंतल्यान आतां अशी वळख जाल्या की गोंय हें डुप्लिकेट सोरो करपी राज्य आनी ह्या सगळ्या आशिर्वादां भितर गोंयचें नांव मोठ्या प्रमाणान बदनाम जातना आमकां दिश्टी पडटा. सो ह्याच संबंदीच्यो आनीक बातम्यो आमी तुमच्या पर्यंत घेवन येतले. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.